संवसारी मनशाक लाभोंक ना भाव भयणी न्हू ही करपा ही सुटका ही सोडवण तांकां मेळोन हें पळय पोन्याक बागेंत पळय तांकां मेळोंक ना तांणी जोडूंक ना क्रिस्तांत कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तांत ती अलग आसात पयस आसात पूण तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्त सवय हें सकट लाभलां कितली अर्गां दिल्यार 19 म्हण येता तुमी न्हिदेंत उठोन अर्गां दिल्यार 19 म्हण येता खाली हांगा अवकाश करून दिला म्हणून न्ही तुमी कित्याक उबें रावन ही पोरां तुमी नियाळ करूंक तुमकां लाभल्यान तर ती स्विकार कर न्हय देवाक अर्गां दिवंक कित्याक तुमी फाटीं सरतात गी म्हणून मुखार ऐका आपले सगळे जाणवायेन आनी बुदवंतकायेन क्रिस्त ते जारी करूंक सुरवेर केल्ले ते येवजणेचो गूट ताणें आमकां आतां कळीत केला कसलो गूट परतून वाच आपले सगळे जाणवायेन आनी बुदवंतकायेन ताज्या जाणवायेन न्ही संवसारी जाणवाय पटकिरी आनी पोकळ म्हणल्यार आमी जाणाव पूण ताज्या जाणवायेन ताज्या बुदवंतकायेन क्रिस्त ते जारी करूंक सुरवेर केल्ले ते येवजणेचो गूट ताणें आमकां आतां कळीत केला ही येवजण काली आमकां मात्र हांगा पुनरुरांत शुक्र सोनवार हांगा सांगाता मेळटलें हांगा मात्र न्ही सुरवेर तें येवजण कोणाचें बापाचें कितें तें येवजण आपल्या पुताक संवसाराक धाडन सगळ्या मनशां कुळाक ताचे सो एकवटावचें ही येवजण बापाचें सुरवेर तावन आसा हें येवजण पूण ह्या येवजणा खातीर ह्या येवजणांत आमी भरती जावन तूं आनी हांव आमी भरती जाल्यां देखून डिवायन मिशन दैवीक मिसांव ह्या सोम्याच्या मिसांवांत आमी आसाव ह्या येवजणांत आमी आसाव ह्या येवजना मारिपात आज आमकां स्वता मिसर गूट उगडापे जाल्यात मात न्ही क्रिस्ताच्या एकवटांत आसाव देखून बापाच्या एकवटांत येवंक रावंक जियोंक आमकां वाटुकती जाल्या तुमकां जाल्या हें नांव न्ही ना हांव संतोश पावता हांवें तुमकां उक्त्यान साक्ष दिवची अशें जालां तर आमी केन्नाय ह्या एकवटांत आसाव तर बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसाव तर केन्नाय ही देणी तुज्या तावन पयस सराना तुजे सवेंत आसात तुका धैर्य दिवंक तुका बळ दिवंक तुका जिवीत दिवंक तुका शांती समाधान दिवंक तुका उल्हास बरीत करूंक मैपासान मोगान बरोवंक जानव्यान बरोवंक सक्त्यान बरोवंक निर्मिल्लो काळ येतस सगळी सृश्टी ऐका निर्मिल्लो काळ येतस सगळी सृश्टी तूं आनी हांव आमी मात्र न्ही सगळी सृश्टी देवान रचली सगळी सृश्टी आकाश भुमी मात सर्ग संसार सगळें सर्गा वयल्यो आनी भुमी वयल्यो सर्व वस्तू क्रिस्त ते एकवटाक हाडच्यो कोणा ते एकवटाक देखून बाबा लॅन्सीच्या कावान कितलें बरें आसलें वय मू कोलोसकारां पयल्या पत्रां 3 वळ 11 कोलोशियन चॅप्टर 3 वर्स 11 त्या एका उतराचेर तांणी कितलें बरें कावान हांगासर वाचून काडलें वय मू कसलें उतार तें ऐका ह्या नव्या जिवानांत ग्रेक आनी जुदेव ग्रेक म्हणलो दुबाव एखादें भेदभाव ना जुदेव म्हणलो भेदभाव ना सुन्नत केल्ले म्हणलो भेदभाव ना आनी सुन्नत करिनातले अनागरिक सितियान गुलाम देखून भाव भयणी कोणी खंय सरी आसूं दी संवसारच्या खंयच्याय मुल्यांनी आसूं दी पोंत आसूं दी उडयल्या भयणी मागल्यानी सगळ्यांक दिश्टी पड सोमया सगळ्यांक तुजी वळख करून दी सोमया खाली गाझांत मात्र न्ही खाली थंय पॅलेस्टिनांत मात्र न्ही इस्रायलांत मात्र न्ही सगळ्या संवसारार असल्या सर्वांक म्हणजे एकूच आशा आसा जाणां न्ही तुमी सगळ्या संवसारान कोणाक वळखा जाय म्हाका संवसारी कोणी मनशाक कोणाक सगळ्या मनशाक वळान ताका वळखल्यार सर्गींच्या रा संवसारांत वय मू आमकां मरण आसा हांगास अंजास हंगास देव बाप हंगास देव पूत हंगास पवित्र आत्मो हंगास वय मू